Hub Express Judgment 2024, powered by Panchamrita. Travel partners Counter Honda. 20 years of trust and performance. Counter Honda rides on. हब एक्सप्रेस जजमेंट 2024 कार्यावळीन आमी सध्या पाविल्ले आसा प्रियोळ मतदारसंघान आनी दोन गजाली आमी जाणून घेतले. एक गजाल म्हणजे हांगाचे कल्चर गडे जाता हांगा आमी गड्यांक वतले आनी पळयतले की वर्षा पयलींची परंपरा म्हणजे कितलेशेच वर्सां पासून आयिल्ली परंपरा आतां म्हणसर लोकांनी तिगोवन दवरली. सो ती गडे परंपरा आनी दुसरी परंपरा हांगची की मतदान करपाची, व्हडा संख्येन मतदान करपाची. कोणाक मत घालतले हे आमी विचारपाना, पूण खंयच्या मुद्द्याचेर मत घालतले हे आमी लोकांक विचारतले. आनी आमचे ट्रॅव्हल पार्टनर्स आसा काउंटर होंडा आनी आमी लोकांक ह्याच स्कुटरीचेर बसून मेळटले, लोकांच्या मदीं वतले. पात्र नुस्तें कशें दिलें? सुंगटां. विशय कितें आसा सध्या? मतदान खंयच्या हाजेर करतले? हांगासर बीजेपीन काम केल्लें आसा. हां रस्ते बिस्ते आमकां सगळे बरे भशेन केल्ले आसा सगळे. जाल्यार आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. कांय ना. दिल्लीन खंयची मतां कोण वचचो? श्रीपाद भाऊ? हय सामको. खूब वर्सां जालीं दिसना तुमकां श्रीपाद भाऊ? 2005 टर्म जालें न्ही. मागीर वाज येवना तुमकां श्रीपाद भाऊचो? ना वाद आनी तसो येना आनी कॅन्डिडेटूच ना न्ही तसो. तसो तसो पळयतलो जाल्यार आमकां तसो आनी हेजे फुड्यान कोण येना न्ही. सद्या आतां ह्या टायमाक तरी भाऊच. आता श्रीपाद भाऊ 5दा निवडून आयले. आता वन्स यू सेल अ न्यू प्रॉडक्ट इट इज इजियर टू सेल अ न्यू प्रॉडक्ट. तोच प्रॉडक्ट तुमी परत कशें सेल करतले म्हणजे 6व्या फावटी परत भाऊ घेवन सांगतले. नॉर्मली कशें आसा न्ही, म्हज्या प्रिय मतदारसंघान आमच्या भाऊचो एक म्हणल्यार दाणगो तसो कॉन्टॅक्ट आसा, हो एक विशय जालो. दुसरो विशय, भाऊन आपल्या परीन बारीक जी कामां आसात गांवगिऱ्या वाठारा कडेन बरीचशी कामांय केल्लीं आसात. आतां जो मुद्दो जो उपस्थित जाल्लो आसा ताजो इम्पॅक्ट आनी ताजो इफेक्ट जो आसा तो म्हज्या मतदारसंघान जावपाना अशें म्हाका पूर्ण खात्री आसा. कारण कार्यकर्ते जे आसात पळय न्ही ते कार्य कशें करतले तांचेर आसा. आनी भाऊ विशयी एक मनीस व्यक्ती म्हणून खूब मतदान जातलें अशी म्हाका पूर्ण अपेक्षा. आनी भाजपाक बाय डिफॉल्ट आसाच मतां तुमच्या हातून? हय, बाय डिफॉल्ट आसात न्ही. पयलो सुद्दां भारतीय कारण प्रियो मतदारसंघ हो प्रो बीजेपी. पयलीं गोविंद आनी हो सेपरेट आशिल्ले, इंडिपेंडंट आशिल्लो, मागीर भाजपा सेपरेट आसा. गोविंद भाजपान आसा. सो प्रियोळ भाजपा एक आसा काय हेवटेन तेवटेन? भाजपाकूच एकठांय जाल्ली. आतां हांव तुका आसता म्हणून कितें तरी सांगपाक सोदता. आनी कितें? आमी सगळे भाजपात. तुमी सगळे कमळवाले दिसता. कमळ भाजपा. मोदी वाले? मोदी सरकार. फाटल्या फावटी बरेच चड मतां पडटली म्हणटात तातून प्रियोळान. काजू बिजू लागले काय ना? काजू कमी आनी आमो नाच म्हणून आयकलां. आमो कित्याक ना? पोरू आमो लागलो चड ह्या वर्सा मातसो कमी आसतलो न्ही. आनी क्लायमेटी लागून प्रॉब्लेम आसा. क्लायमेट सारकें ना न्ही. आनी वयल्यान माकड खाता न्ही. जाल्ले ते माकडांनी खाले सगळे. माकड हे तशें पळयतल्यार हांगचो पिकावळ प्रॉब्लेम जाता. रानटी जनावरां हे चडशे नश्ट करता, तेजे कंट्रोल करपाक जाय. आतां शेत म्हणल्यार शेत रोवपाचें ना. गवेरेडे हे येवन सगळे ते हे करता. माकड येता, माकड हे नश्ट करता. गवेरेडे येता, दुकरां येता. सो ताच्या खातीर नुकसाण भरपाई दिवची काय? नुकसाण भरपाई दिवं जाय जाल्यार लोक दुसरे फावटी करिना न्ही. उन्न खाले जाल्यार दुसरे फावटी कोण करपाक लुकसाण जाल्यार कित्याक करतले? तुमकां लागीं पडला एग्रीकल्चर मिनिस्टर. चलत पावता तुमी एग्रीकल्चर? 7 किलोमीटर. 7 किलोमीटर धांवत पावता. गेले आमी मागपाक रवी नायका कडेन. आमी कृषी हे घेता न्ही. घेतला न्ही. साखळे घेतला, हांगा हे सायडीन घेतला, फोंडे घेतला. डिमांड मागला काय ना तुमी?
कंपेन्सेट ऑलरेडी जाणे हे गेलो आसा न्ही तो डिमांड आम्ही मागना ऑलरेडी जाणे डिमांड करता आणि त्या करून दिता ते हो आता शेतकऱ्यांचो एक main हे. आणि तो पयलीं हे न्ही पयलीं तो शेतकऱ्याक कोळ म्हण करायचो हे न्ही तो आमच्या शेतकऱ्यांची मागणी एकूच कितें म्हणटा की पिकावळा पासून जनावरां पासून पिकावळाचे संरक्षण करचें कळ्ळें जाल्यारूच लोक शेतां भाटां रोयतली नाजाल्यार मागीर सोडचें पडलें ना मागे बोळ घालून काय फायदो ना आनी खास करून ते म्हणटा की रवी नाईक तांणी डिमांड मागचो ते म्हणटा गरिबांचे कैवारी बहुजन समाजाचो नेतो रवी नाईक आनी चला फुडें वचूया. फाटल्या लोकसभा वेंचणुकेंत प्रियोळ मतदारसंघात भाजपा वटेन भरघोस मतां घालून कौल दिलो तो म्हणजे श्रीपाद नायक हांकां 15,900 मतां प्रियोळ मतदारसंघानूच भाजपाच्या शिक्क्याचेर पडली जाल्यार गिरीश चोडणकर हांकां फक्त पडली 6,700. हें अशें कशें अशें कशें हां डेफिनेटली ह्या सध्या तरी तशें कांय गोष्टी ना. सध्या एटलिस्ट हांव उत्तर गोंयच्या मतदारसंघा कडेन तेन्ना उलयता आसतना कशें आसा इवन लोकसभेक पॅटर्न ऑफ वोटींग वेगळो जाता. विधानसभेचे जर आमी जर पळयलें जाल्यार तांकां हार्डली दे हॅव नॉट क्रॉस्ड इवन 350 वोट्स. हेजो अर्थ तूं लोकसभेक पडली म्हणून काँग्रेसची मतां आसा लोकसभेक जर काँग्रेसची मतां जर आशिल्ली जाल्यार ती विधानसभेत 6,000 मतां पडपाक जाय आशिल्लीं ते पडना. हो एक मुद्दो जालो. दुसरो विशय आसा कितें आसा फाटल्या फावटी वेगळे वेगळे तर्क वितर्क आशिल्ले पूण म्हाका दिसता जी ह्या फाटल्या टर्माक जी मतां पडिल्लीं ताचे पेक्षा चड मतां ह्या फावटी डेफिनेटली आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे उमेदवार अर्थातच भावूक पडटलीं अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी गेली 3-4 म्हयने जाले शेगीत मतदारसंघान काम करता कार्यकर्त्यांच्या संपर्कान आसा. पात्र हाका कितें म्हणटा वेताळ देवस्थान कितें बँड बाजा बरात बाजा बरात वरात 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 ओचिंचाळ हे कॉमेडीत काय कितें लोकांक कॉमेडी आहे कॉमेडी सध्या राजकारणांनी कॉमेडी चल्ल्या ना बरोबर एक म्हणटा दुसरे सरता भायर काय कळना कितें म्हणटा राजकारणाचें सांग भाजपा हांगा हां कमळावर शिक्का हातावर ना हातावर खूप लोक मारता मरे हांगा आता मारना ना हाजे सगळे कमळाकूच आयले. आणि 31 मार्च रोजी 7:30 ते 8 पर्यंत सकाळी अर्धवर गुलाल उधळण खंय गुलाल जाता हांगा. तुम्ही जर प्रियोळान येता जाल्यार आमंत्रण आसा. बरोबर आपय मरे लोकांक आपयला येतले लोक आमच्या कॅमेऱ्यांतले ना पळय कितें लोकांनी येवचें म्हणून हांगा आमच्या पिरवळान भरपूर हें जाल्लें आसा आनी वेगळे वेगळे तरेन तुका हे सगळे उत्सव पळोवंक मेळटा. आनी आतां हे आयज गडे सुरू आसा तेन्ना गड्यांक सगळ्यांनी येवचें आनी त्याच बरोबर नाटकां हें तें सुरू जाल्लें आसा आनी 1-2 दिसांनी तांकांय बी तुमी सगळ्यांनी येवचें अशें तुमकां आमंत्रण. रवळनाथा देवा बळे खेळ मांडला रे रवळनाथा देवा बळे खेळ मांडला काठये पुसा बळे खेळ मांडला रे काठये पुसा बळे खेळ मांडला काठये पुसाबळे खेळ मांडला रे काठये पुसाबळे खेळ मांडला. गडे पडटा ते एक्झॅक्ट कितें गडे पडप म्हटल्यार कितें गडे म्हणजे आमच्या आतां ही परंपरेनुसार तुमकां सांगता गडे म्हणजे आमचे गांवान जे पळय हे आतां शिमगो करतात हे आमचे परंपरा सुद्दां चलत चालू आसा. गडे म्हणजे हे आतां पळय गांवचे लोक आसा पळय न्ही गांवान लोक आसा पळय न्ही तांकां एक देवाचो एक तो मान
की तुमी हांगासर तुमचे ह्या हितूनसून येवन आमी 5 वांगडी म्हणून आसा पळय न्ही तेंच्या हितूनसून आनी हांगासर आमचे कमिटी देसाय आसा कोरडे आसा आनी पिरोळकार आसा हे 3 कमिटी हेजे मेन त्यांच्या अंडर हे सगळे देवस्थान आमचे सगळे परंपरेनुसार चलता. हितून अशें आसा की 5 वांगडी आसा गुरव म्हणजे आमी मेस्त आसा चारी आनी जल्मी आनी ह्या हितून ह्या गड्यांक जल्म्याचो खूब भाग आसा म्हणजे ह्या जल्म्याच्या हितूनसून हे गडे आमी हांगा ओडून घेता म्हणजे मेन गडो हांगा जल्म्याचो आनी दुसरो गडो आसा तो परवार हे आसा ते आमच्या देवाचे तेंचो. त्याच्या अंडर हे गांवच्या लोकांक ह्या देवान हें दिल्लो आसा की तुमी तेंचे अंडर ते गडे करून घेवपाचे देवाचे. खंयच्या दिसा पासून सुरू जाता? आमचो हे हांगसून हें जाता म्हणजे अष्टमीच्यान सुरू जाता. अष्टमीक आमी हांगा नाल्ल फोडटा मागीर अष्टम जाल्या नंतर आमचो शिमयाचो सुरू जाता. नमीक आमी मागीर भायर आमचो मांड आसा देवाच्या भायर तितून तो थंयसर सगळें नमन बी घालून आमी 5 वांगडी तो नाल्ल फोडून म्हणजे पयलीं गुरव फोडटा म्हणजे फाटल्यान जल्मी फोडटा मेस्त फोडटा जल्मी फोडटा आनी अशें 7 हें आसा तेका 7य नाल्ल फोडूंक जाय. 7 नाल्ल फोडल्या नंतर मागीर देवाचो सगळो कारभार करप आनी ते जे पळय घोडी जो पळय हें आसा धोल बील तो आमी ते सगळ्या वांगड्यांनी तो तेंचे कडेन दिवपाचो. आतां हो धोल कितले वेळ वाजत आसा हो दीस? हय आतां हो तुका सादारणशे 8 9 सुरू जाल्लो तो आतां 1:30-2 सुद्दां जातले म्हणजे ते गडे हांगा येवपा जाय आतां गेले ते भायर शिमांनी गेल्या न्ही ते शिमो त्यो दाळून मागीर ते गांवांत भोंवता सगळ्याक म्हणजे लोकांच्या हितून वचून तांकां लोक मागीर असो तेंचो आपले हे करतात आनी तेजे नंतर मागीर ते 1:30-2 म्हणल्यार हांगा येता. मांडाच्या गुरुबळे खेळ मांडला रे मांडाच्या गुरुबळे खेळ मांडला मानाच्या गुरुबळे खेळ मांडला रे मानाच्या गुरुबळे खेळ मांडला मानाच्या गुरुबळे खेळ मांडला रे मानाच्या गुरुबळे खेळ मांडला. हांगा येयले नंतर मागीर ते परत ते थंयसर पडून परत मागीर ते परत मसण म्हणून हाडटा मसणीन वचून ते मसण हाडल्या नंतर ते परत वयर वयता आनी ते परत येवन हांगा पडटा. पडल्या नंतर मागीर तांकां परत मागीर सगळें हें करून सावशील करून मागीर ते आमचे थंय पूल आसा थंय न्हांवपाक वयता. ते न्हांवन येयले नंतर मागीर ते हांगा देवाचे तीर्थ येवन घेता मागीर तेंचो भाग सोंपलो. सध्या एक मुद्दो SC/ST शेड्यूल ट्रायबा बद्दल आमी मुलाखतींचे सिक्वेन्स एका फाटल्यान एक मुलाखती केली. शेड्यूल ट्रायब्स आर डिवायडेड. ह्या फावटी
एक ग्रूप म्हणटा की भाजपाक मतां मारनाका, एक ग्रूप म्हणटा की ना भाजपाक मतां मारा कारण ते आमचे कामां करता म्हणून. एक गोष्ट आसा, जे ग्रूप जो म्हणटा पळय न्ही ते कितले फावटी भारतीय जनता पक्षा कडेन आशिल्लो काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह आसा. हेजे पयलू फाटल्यान हेजे पयलू तेंच्यांनी भारतीय जनता पक्षाक मतां मारल्या काय कितें. पण तांचो इम्पॅक्ट जातलो काय ना, 300 गांवांनी वतले म्हणटात ते. कशें आसा न्ही, आतां 300 गांवांनी खंयच्या गांवांनी वतले ते कितले पर्यंत आयकतलो हो विशय आहा. पूण एक गोश्ट, मतां मारूं नाका म्हणून कोणी सुद्दां जर सांगलें जाल्यार ती मतां लोक आयकतले का कितें हे त्या लोकांचेर ते अवलंबून आसा. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, इसमें आयरन, जिंक, फॉलिक एसिड, विटामिन ए, विटामिन बी जैसे 9 मिनरल्स हैं, तो कंप्लीट न्यूट्रिशियस फूड के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस काफी है. संपूर्ण पोषण के लिए पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, घर घर में पंचामृता. तुमचेच हे न्ही ते तांणी बरोबर. हांव फुल्ली सी एज फायट दिल्ली. हांवें ऑलरेडी म्हणिल्लें आसा, हांव ह्या गोश्टी कडेन जो मिशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन फॉर रिजर्वेशन जो आसा त्यांची मागणी आसा ती म्हजी मागणी आसा. भारतीय जनता पक्षूय ताका मुखार व्हरपा खातीर प्रयत्न करता आनी तेंच्यांनी केल्लें आसा. ज्या वेळाचेर ते म्हाका जेन्ना मेळपाक येल्ले आशिल्ले आमी ताच्या प्रमाणे पूर्णपणे जाहीरपणान तांकां हांवें तेको डिक्लेअर केल्लो आशिल्लो. कारण रिजर्वेशन मेळप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. पण राजकारण जाता अशें दिसता तुमकां? खरी आतां आमी काय राजकारण करना, जाता काय ना दुसऱ्यांच्या हातांतल्यान जावपाक शकता. म्हाका दिसता जाता डेफिनेटली जाता. हांगा खूब दुकानां दिसतालीं, कमी जाल्या दुकानां रस्तो वाडटा न्ही रे म्हणून दुकानां कमी जाल्या. बंद पडल्या. आतां विकता कितें कितें विकता हांगा? एक काळंगां जालीं आनी केळी आनी कितें कितें व्हडली दुकानां कितें कितें आसा मगे लायनीन? कितें हाडटा ती? ते सगळें हाडटा ती दोगांय बायलां हांगा आसता न्ही. हां, तिंगा जाता तें. आमी जेन्ना तो कुळकारां काम करचें आतां हांव एकदां काडून बसता हांगा थंय. हे केळी कशी डझन तर? ती 60 दिल्या. आनी हे काळींग कशें? 200 आनी 100. आनी कोणी वाणपण केलें जाल्यार कितले देंवयता मागीर? 110 सांगली न्ही हाली. पयलीं 110 सांगप आनी मागीर 100 दिवप. 200 कितले देंवप? ते 200 दिवप 70 तशें सकयल देंवप ना. 40 रुपया किलो दिले मागीर आमकां दितले. हय, हांगा उबो रावन दिसभर न्ही. आनी एक दिसा सोंपता. सो हांगा रस्तो वाडयता तशी दुकानांचे प्रॉब्लेम जालो. दुकानां काडपाक काडटा तो हायवे जाता म्हणून. तो बोमा हायवे हांगच्यान वता. भायल्यान मागीर तुमी आमी कितें करपाक आहा म्हणून तो काड सांगले न्ही गोविंद गावड्या. मागीर ताका थारोवन आतां सांगचें ना. आतां मतांक तरी रावले थोडे दीस तरी. रोड वायडनींग केल्ले कारणान जी गरिबांची हें आसा माड्डोळा बिंडोळा ती वतली म्हणटाना आमकां उदरनिर्वाहाचें साधनूच उरपाना म्हणून एक गोश्ट हांव तुज्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां. ज्या वेळाचेर हांव आमदार सुद्दां नाशिल्लो, ज्या वेळाचेर 2012 हांव प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान हांव डिफीट जाल्लो आशिल्लो, ते वेळा पासून ह्या जे दुकानदार जे आसात बारीक बारीक तांच्या बरोबर हांव तटस्थ उबो आशिल्लो. तांकां तेदे वेळाचेर ही दुकानां काडपाक सांगिल्लीं आशिल्लीं. पूण ह्याच मनशान आंदोलन केल्लें आशिल्लें. ह्याच मनशान त्या PWD नॅशनल हायवेचेर एक मोर्चा व्हेल्लो आशिल्लो आनी ही सगळीं दुकानां आज परून तटस्थ उबीं आसात. दुसरी हांव एक गोश्ट सांगता, जो पर्यंत हांव आसतलो तो पर्यंत आनी हांवें तांकां कमिटमेंटूय दिल्लें आसा, घडये रस्ते हे रुंद जावपाकूच जाय, तातूंत भितर दुम्मत ना. कारण येरादारी इतले वाडिल्ले आसात की ते येरादारीच्या फटको बरेचशे जाणांक बसता. परंतु ह्या लोकांक सुद्दां हांवें अशे तरेचें हें दिल्लें आसात की कमिटमेंट दिल्लें आसा की तुमकां आमी रिहॅबिलेट करतले.
रस्तो वायडनींग जाईपर्यंत काम सुरू जाईपर्यंत थोडोसो तुमकां पेशन्स घेवचो पडटलो पूण बरी परिपक्के किंवा तुमकां जो रस्तो आमची बाउंड्री सोंपली किंवा रस्त्याचें ज्युरिडिक्शन जें आहा थंय तांकां परत एकदां तीच दुकानां जी तशीं उबीं आसा तीच सुद्दां उबी करपाचो आमी तांकां उतर दिल्लें आसा हें म्हजें पर्सनल तांकां एश्युरन्स जावन आसा. ही लोकसभा निवडणूक जाली की हो जो वेगळे तरेचो हें चल्ला पळय म्हणजे विशय चल्ला तो बंद जातलो म्हणजे दिसता. डेफिनेटली आनी परत एखादो तो मागीर केन्ना विधानसभेच्या निवडणुके कडेन सुरू त्या म्हणजे दिता म्हटलें तुमी विशय सोंपलो ते विशय सोंपलो सोंपयतलो गॅरंटेड 4 सीट सांगे केपें प्रियोळ आनी नुवें पॉसिबिलिटी आहा जावपाची. इट डिपेंड्स अपॉन तुमी सेक्युअर जाले तुमी सेक्युअर जाल्ले पळय सेक्युअर जावपाचो विशय तो ना कारण म्हागेलो स्ट्रगल हांवें ह्या मतदारसंघान काम केल्लें आहा. आज एखादें तूं गेला आसतना प्रियोळ मतदारसंघ फाटले 10 वर्सां पयलीं कितें आशिल्लो आनी आज 10 वर्सांनी प्रियोळ मतदारसंघ कितें जाल्लो आहा हें तुवें एखादें म्हणजे 7 वर्सांचें हांव कारकिर्दींत उलयता हें एखादें पळयलां आसतलें. म्हागेल्या प्रियोळ मतदारसंघार उदकाचो थेंब नाशिल्लो ह्याच मनशान उदक काडिल्लें आहा. रस्ते लोकांक एक्सेस नाशिल्लो ह्याच मनशान भाटकाराक पांय पडून बाकीचे तंटे वाद विवाद मिटोवन हांवें प्रत्येकाच्या घरान एक्सेस दिवपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा. म्हजो वचननामाच तसो आशिल्लो. कितें आशिल्लो प्रत्येकाच्या दारान रस्तो प्रत्येकाच्या घरान एक्सेस पावपाक जाय उदक पावपाक जाय लायट पावपाक जाय आनी ह्या अनुशंगान आमी पळय कितें आहा न्ही इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हाचें काम नॉर्मली कितें आसता नॉर्मली ह्योच साधन सुविधा प्रोवायड करप आसता पूण तशें जायना. त्याच बरोबर बाकीचे शैक्षणीक क्षेत्रांत सुद्दां शेतीचे मळाचेर सुद्दां बरीचशी शेतां पाडंग आशिल्लीं ती परत आमी लागवडी सकयल हाडिल्लीं आसा आनी हळू बाकीच्यो काही गोश्टी आमी करपाच्यो ठरवलेल्यो आसा. एज्युकेशन इन्स्टिट्युशन्स म्हाका दिसता हांव म्हज्या मतदारसंघान जितल्यो प्रायमरी जे स्कुलां जी आसात पळय न्ही आज एक नजर मारा वचून थंय कितें तरेचें हांवें एक क्रांती घडोवन हाडिल्ली आसा एक चळवळ घडोवन हाडिल्ली आहा. हो विशय आहा म्हणजे हांव जो राजकारणांत आयला पळय न्ही तो समाजाच्यो काही गोश्टी सुख दुख्खां हांवें जाणून घेतिल्ल्यो आशिल्ल्यो आनी नंतर तें कशें इम्प्लिमेंटेशन करप आनी कसो लोकांक तेजो बेनिफीट करून दिवप हें ध्येय आनी दूरदृश्टीकोन घेवन मुखार हांव राजकारणांत देविल्लो आहा. गिरायक बी आहा मरे आनी कितें म्हणटा राजकारण कितें म्हणटा काय उलोवप ना न्ही. सो एक म्हणजे अबकी बार 400 पार डेफिनेटली अबकी पार 400 पार आनी अबकी बार फाटल्या पेक्षा चड प्रियोळान मतदान पार डेफिनेटली जातलें. Hub Express Judgment 2024 powered by Panchamrita. Travel partners Counter Honda. 20 years of trust and performance. Counter Honda rides on.